मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें सांपावलो लिस्त्रा म्हळ्यार सरां सुवार्ता प्रगट करतना एका तोंट्याचो जेच्या नांवान बरें करता हें पळोवन हे जायते लोक जेजू स्विकार करतात अंत्योकांत थोडे जुदेव लोक येतात हें पळोवन ते मुसरान भरतात सांपावलो ते दिता ताका पात्रयतात आनी तो मेल्लो म्हणचे तूं ताका सोडून वेतात उपरांत सांपावलोचे सांगाती तशेंच आयल्या वेळार तो परत उरता दुसऱ्या दिसा दर्बे म्हळ्यार शहरा वेता आनी थंय सुवार्ता प्रगट करता अंत्योकाक आनी खंय लोकांक ताका दिलें ते शहरा भेट दिवन येवन भावडते लोकांक तो धैर्य दिता आनी भावडतान थंय रावून तांकां उलो दिता तांकां तो सांगता आमी क्रिस्ताच्या पाटलाव करतना जायते कश्टांतान आमी उतरून वचूंक जाय त्या देखून तुमी तुमच्या जिवितांत कश्ट दगदणी आयल्या वेळार घट रावा थी रावा म्हणून लोकांक तो बुधबाळ सांगता वय सांपावलोचें जिवीत आमकां इवर्ती देख जावन आसा एक वेळार सांपावलो क्रिस्ताचो विरोधी जावन आसलो क्रिस्तांवान दग दितलो आनी आतां सगळें ताचें जिवीत ताणें क्रिस्ता खातीर समर्पिलां सुवार्ते खातीर कसल्या दगदणी आयल्यार भियेनासतना आपलो भावाड तो घट्ट दवरून येवन लोकांक सुवार्ता प्रगट करून पयसो बळा देख करनासा वय आमी जेच्या फाटलाव आमी करनासा आमी जेच्या फाटलाव करतना आनी जेची सुवार्ता प्रगट करतना थोडे बोटे आमकां कस दगदणी येता आनी अशें कस दगदणी आयल्या वेळार आमी सांपावलो बरें आमच्या भावडतान थी रावूंक जाय आनी सुवार्थ आमी प्रगट करीत रावूंक जाय अशें केल्यार आमचें क्रिस्ती जिवीत सफळ जाता आनी आमी पयस सभा बळादी करूं जाता आनी भावार्थी लोकांक आमी बरी देख दिवंक जाता अशें करूंक हें वाचप आज आमकां प्रेरण जावन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू आपल्या आपोस्तलांक सांगून आसा तुमी कंत करिनाकात भियेनाकात हांव तुमकां शांती समाधान हांव सोडून वेता वय जेजू आज आपल्या आपोस्तलांक शांती समाधान बसोवन आसा तर कसली शांती समाधान जेजू तांकां बसोवन आसा कश्ट नातले पिडा शिडा नातले शांती समाधान न्हय जेजून आसा शांतीचो कुंवर जेजू देवाचो मोग आनी पेलेचो मोग करून जियेलो हेरां खातीर जियेलो आनी सगळें तेचें जिवीत लोकांच्या बरेपणा खातीर ताणें करचिल्लें असलें शांती समाधान ताणें ह्या जिविता वरवीं आपल्या जिवितांत जोडून घेतली तोच शांतीचो कुंवर जावन आसा त्या देखून जेजून आमकां सांगलें आसा या म्हजे सरशी तुमी कश्टांतल्यान वजन वयतलो न्हू आनी हांव तुमकां विशय दितलो कित्याक म्हजें काळिंजें सादें बोळें खालतें वय आज जेजू आमकां सांगून आसा तो आमकां शांती समाधान आमकां दिता म्हूण ताणें बसयला तर जेजू बरी आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करून जियेल्यार जेजू बरी आमी देवान दिल्या मिसां आमी जारे केल्यार जेजून हेरां खातीर जियेले बरी आमी हेरां खातीर आमी जियेल्यार असली शांती समाधान आमी जेजू थावन आमी जोडून घेवंक जाता आनी आमच्या जिवितांत असली शांती समाधान आमी भोगूंक जाता ते देखून आमी जेजूचे आमी येवन येवन ताचे बरी सादे बळे कालते जावन ताचे बरी आमी जियेल्यार ताच्या मेटांनी आमी चल्ल्यार ताच्या देखी प्रमाणे आमी जियेल्यार जेजून दिवची शांती समाधान आमच्या जिवितांत आमी भोगूंक शकता असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आमकां दिवन आसा.